सोबते संगत मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा थंयसर सोबते संगत मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी दावो तांचे संगे जियो येया करपा सोडो जेजू संगे रावो येया तुमी दावो तांचे संगे जियो येया करपा सोडो मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर सोबते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा थंयसर सोबते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे सोलो ताचो पाटलाव करो ताच्या वेंगे दासो ताचो आसरो सोदो जेजू संगे सोलो ताचो पाटलाव करो ताच्या वेंगे दासो ताचो आसरो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पांयां तळा येया तुमी ताच्या पांयां तळा थंयसर सोबते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा थंयसर सोबते सांगाता मेळटा थंयसरा सहा तांचे मोदेगा येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवितांचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सव आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावान आणि भयण्यानो आम्ही एकामेका आसो दी जाय ते दोगांची गज सवय मग एकल्यानेच रावन आशेत गी असल्या पिशे म्हणून का तुवें मग हात मेळायचे जाल्यार दोगांची गज सवय मग दोग सांगाता म्हणल्यार कितें पुराय करी येत म्हणल्यार आज देवाचें उतर आमकां दाखोवन दितले आनी दोगां एका मनाचें जाताना कितलें बरेंपण आमी आदार येत म्हणून देखून आमी दोगांनी जायतीं जाणां जावं एका मनाचें जावन देवान तुका आनी म्हाका आमकां विंसून काडलां म्हणलें सत मानून घेवन ताच्या राजा खातीर वावरूंक ताणें आज आमकां प्रत्येक तरां विंसून काड धाडलां म्हणलें आमच्या मतींत हें सत आज आमी मानून घेवया पूण येदोळ धाडलां हें पूण ताचें काम करूंक आमी चुकल्या तर कित्या खातीर ताणें आमकां विंसरलें म्हणलें आमी आनी की समजूंक ना तर मात्र न्ही विंसून काडलेलीं ताका मनच्या रितीन जियोंक ना तर ताजे लागचें बक्षांनी मागया आनी विंसून काडलेलें आनी हेरांक देख दिवना देखून एकामेका लागचें बक्षांनी मागया आनी म्हणया हांव पातकी सत्पुत्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायटां धरून आनी बरें सोडून आनी जायतीं पातकां केल्यात वो म्हजो अपराध वो म्हजो अपराध वो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव पार मुरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना करता सर्पदेदा देव आमचे काकलूत करून
सर आमचे फातखां बुकसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. Sumia kakluka, Sumia kakluka, Krista kakluka, Krista kakluka, Sumia kakluka, Sumia kakluka. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा देवा बापा. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा जेजू ख्रिस्ता. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा ससनाच्या ससना, ताका महिमा ससनाच्या ससना. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. हालेलुया आमेन, हालेलुया आमेन. प्रार्थूया. सर्गीच्या मोगळ बापा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताच्या नावान तुवें आमकां विंचून काडलाय. अनेक विंचून काडलेली परजां जावन, रयाळ याजक वर्ग जावन, तुजे संत परजां जावन, तशेंच पवित्र राष्ट्र जावन, आदी आमी आसले हांव काळोखांत वयपून आज तुवें आमकां हाडलाय उजवाडाक तुजें वर्ती कृत्यां गाजोवच्या खातीर. देखून सत जाणा जावन सदांच ह्या सताक साक्षावन जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता हांव त्या तुज्या पुता जेजूचे नवे. इजाइया 66 10 14 पर्यंत. आयजाया 66 10 to 14. जेरुसलेमा सवे संतोष बरीत जाया, तिचो मोग करतल्या सगळ्यांनो तिचे पसत उल्हास करा. तिचे पसत रुदान करतल्या सोमेस्तानो संतोष बरीत जाया, तिचे सवे संतोष बरीत जाया. बुजवण दितली तिची स्थानां चिवून दादोशी जाया, तिच्या बरल्ल्या हरद्यांतले आनंदान पियेया. कित्याक सर्वेस्पर अशें म्हणटा, एक नये परी हांव तिका शांती धाडटलो आनी भरून उमताता त्या वाळा परी राष्ट्राची संपत्ती. तिच्या बाळाक हांडयेर बसोवन व्हरतले आनी हुस्क्यार खेळयतले. जशे एक आवय आपल्या भुरग्यांक बुजयता, तशें हांव तुमकां बुजयतलो. जेरुसलेमान तुमकां बुजवण मेळटले. तुमी हे देखतल्यात आनी तुमचे काळीज संतोसतले. तुमचो कुडी ताणा परी फुलतल्यो. सर्वेस्परसो हात ताच्या सेवकाक उगडप जातलो, पूण ताच्या दुस्मानाक ताचो क्रोध.
देवाचे उतर हे देवाचे वडपकार कितली सोबीत पावलांनी संतोष हसलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हसलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तो कातो बोरी काबार हाडलेता सोडवान तो का वाचयता घेऊन येता शांती तो सांगून घेता तो कातो बोरी काबार हाडलेता सोडवान तो का वाचयता कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची नवोलेता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरबसो सासणांक बांदता जिणयेचो नवोलेता सेवक तो संदेश हाडटा देवाचो सर्वांक दिता बरबसो सासणांक बांदता जिणयेचो कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता दैवीक मोग दाखयता सर्गीची कृपा लाभयता जिजूच्या उजवाड चलयता सर्गीच्या राजाक पावयता कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची कितली सोबीत पावलांनी संतोष हाडलेल्या दोतांची वर्णूक कोणाक जायत ती सोबायताच्या उतराची गलातकारांक पत्र अध्याय 6 वोल 14 तावन 18 म्हणसर गलेशियन्स चॅप्टर 6 वर्सेस 14 to 18 म्हाका जाल्यार आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुर्साची बडाई शिवाय हेर खंयचेय वटपण लेखचे म्हाका नाका ताचे मारिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायले बरी कित्याक जेजू क्रिस्त ती सुन्नती उपकाराना असुन्नती उपकाराना उपकारता नवे रचन मात्र हे नियम पालतल्या सुमेस्तांचेर आनी देवाच्या इस्रायल घरांचेर समाधान आनी दया देवूं ह्या फुडा कोणेय म्हाका उपद्र दिवचे न्ही कित्याक म्हजे कुडीर सुम्या जेजूचे दाग हांव ओवयता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बाबा भयणीनो तुमचे सवय आसूं आमेन देवाचे उतारी देवाचे वडपकार Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 तुझे सराज्ञा भक्तीने आका तुझे नियमा उर्बे नाव पांता तुझे सरोपदेश आमने पातेता सोम्याचा सोमो करता Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 Alleluia, सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्वरा जय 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 सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सवय आसूं सालुखा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सुम्या लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा वळी 1:12 आनी उपरांत 17:20 पर्यंत Luke's Gospel chapter 10 verses 1 to 12
and then 17 to 20. जेजू 22 जाणांक धाडटा. हाचे उपरांत सुमयान आनी 22 जाणांक नेमले आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एका शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपल्या मुखार धाडले. तांकां तो सांगूंक लागलो, पिकावळ्यो तेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. वसा तुमी पूण सत्राय करा. सुन्या वागता मदें शेळ्यांक धाडलेल्या बरी हांव तुमकां धाडटां. वाटेर चिरी जावं भुती जावं वानून जावं व्हरी नाकात. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावा नाकात. खंयच्याय घरांत तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक. समाधान आशेतलो मनीस थंय जियेता जाल्यार तुमचें समाधान ताचें थंय रावतलें. ना तर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. त्या सिगारा तुमी रावा, तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया. कित्याक वावराड्याक ताची मजुरी फावो. देखून घरां मेजी नाकात. खंयच्याय शहरांत तुमी रिकतात आनी लोक तुमकां येवकार दीस जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा. तें आसलेल्या पिडेस्तांक घूण करा आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिना जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा, आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडटा. तरी पळोवन देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून मात्र जाणा जाया. हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना. उपरांत धाडलेले ते 22 संतोशान फाटीं आयले आनी म्हणाले, सुमया तुजें नांव काडल्यार देव सारसेत आमकां खाल जातात. जेजू जाप दिवन तांकां सांगूंक लागलो, अंतराळांत हांव जग लावनें पडुल्ले बरी सैतान पडोवन आपटल्लो हांवें पळयलें. पळया, सोरोप इच्छू आनी दुस्मानाचें सगळें बोळस पांयां तळा मोस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या आनी कितेंच तुमकां बादाक करचें ना. तरी पूण देवसा तुमकां काल जातात देखून तुमी संतोश पावा नाकात. बघा तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोश पावा. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. देवसार तुमकां खाल जातात म्हणून तुमी संतोश पावा नाकात. बघा तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोश पावा. आमची नांवां खंयसर बरोवन आसात? सरकार बरोवन आसात देखून तुमी संतोश पावा म्हणटा. जेस हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, जेजू कडेन उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज ना. पूण जेजू विशांत उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज आसा. हांगा आसले आमी केवळ जेजू कडेन मात उलोवन आसावंगी. ह्या जेजून तुका आनी म्हाका आमकां विसलां म्हणलें 7 जाणां जावन जेजू विशांती आमी उलोवंक कशी व्हरतावंगी म्हणलें आमकां साज विचारया. जेजू विशांत उलयचें जाल्यार आमकां आनेकल्याची गरज आसा. उलयतल्याची गरज आसा, आयकतल्याची गरज आसा. देखून इतलीं जाणां तुमी हांगा आसात देखून हांव उलयतां आनी तुमी आयकतात. प्रेज द लॉर्ड. 2 जाण आसले. एकलो कुड्डो, ताका पांय आसात, आनी एकलो तोंटो. एकलो कुड्डो ताका पांय आसात आनी एकलो तोंटो ताका दोळे आसात, दिश्ट आसा. आनी दोगी सायकलार वचून आसात. आनी दोगी सायकल चलोवन सायकलार वचून आसात. कशें साध्य? कुड्ड्याक पांय आसात, तोंड्याक दोळे आसात, दोगी जाण सायकलार एकाच सायकलार बसून आसात. कशें साध्य? दोळे आसलो मुखार बसून हँडल धरनासा, पांय आसलो फाटीं बसून पेडल मारनंत आसा. आनी दोगी मेळोन कितें करनासात?
आमच्या मदें हांगा कोणी तोंटे येनात कुड्डे येनात वय मू वय की न्ही पूण अत्मीक कुड्डेपण आसा जावंक की पुरो अत्मीक तोंटेपण आसा जावंक की पुरो देखून दोगांनी मेळून बरें काम करी येता तें करूंक आमी सुकल्या या सोलवल्या जावंक की पुरो म्हाका हेरांची गरज ना अशें चिंतून आमी एक एकलेंच जाल्यार जावं की पुरो पूण लेख दिवंक आसतले साबार जाणांनी तांच्या जिवितांत म्हाका आनी एकल्याची गरज ना हांव जालो म्हजो देव जालो एका जिवा सदा शिवा म्हणून पूण आज जेजूक दोगांची गरज आसा भाव भयणी आज जेजूक ताजें काम मुखारसून व्हरूंक दोगांची गरज आसा म्हणून देवाचें उतर आज आमकां दाखोवन दिता आत्तां आमी गायलें तेंकां तर खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात खंयसर दोग वाते सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदेगात येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे बेसावानी करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो बेसावानी देखून देवान सृश्टी आरंभार्थ एकल्याक न्ही दोगांक रचली उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 2:18 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्व 2 आणि 18 सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही एक सुरी आसचें बरें न्ही हांव ताका फावो तसली संगतीन करून दितलो देखून सांगातीन दिल्या कित्याक सांगातीन दिल्या कित्याक दादल्याक सांगात दिवंक आनी दादल्यान बैले सांगात दिवंक नेंगी सुरवेर देवान दोगांक सांगाता दवरलां भाव भयणीन ते खंय सांगाता दवरलें येतना देवाच्या बागेंत कित्याक सांगाता दवरलें दोगांयनी देवाक वळख जाय म्हणून देवाचें आयक जाय म्हणून वय की न्ही वडोल भावान बरें सांगलें दोळे दिल्यात कित्याक कोणाक पळोवंक संवसार पळोवंक गे दोळ्यांनी पळेशें केलां कानांनी आयकाशें केलां तोंडान ताणें उलयशें कुडीक म्हज्या सोबून नेटयलां दोळे दिल्यात कित्याक उडोवता न्ही देवाचें उतर काण दिलें किर्तन 16 आनी ओळू 8 कितें सांगता किर्तन 16 आनी ओळू 8 दाविदान कितें केलें सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता कोणाक ताणें दोळ्या मुखार दवरलो ह्या पोस्ताचें कृत्य 2:25 Acts chapter 2:25 ताचे विशयांत उलोवन दावीद म्हणटा सोमयाक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो दोळे दिल्यात कित्याक ताका आमच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ताका पळोवंक तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावूं आसरो घेता तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून कान दिल्यात कित्याक कोणाक आयकूंक कोणाक आयकूंक भावा भयणींनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळूंक येया भावा भयणींनो ल्हाना व्हड्डांनो मेळूंक येया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू सोमिया हांसून येयात नासून येयात आयकूंक येया जेजू कान दिल्यात कोणाक आयकूंक जाकोबाचें पत्र 1:19 कान दिली भावान देवाचें उतार जेम्स चॅप्टर 1:19 म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो इतलें तुमी बरें करून जाणा जाया हर एक मनशान जाय आयकूंक सुटसुडी आयकूंक देखून तुमी शुक्राचे सनवारच्या हांगा धांवन येतात कित्याक तुमी बसल्यात हांगा कित्याक आयकूंक वय मू
आतां पळयल्ल्या उपरांत सरस्वतीची सभाय पळोवंक फुडें आयकलां तुमी किर्तन 27 आनी वळ 4 दाविद्राय कितें कशी व्हरता सरस्वतीच्या मंदिरांत रावूंक कशी व्हरता ताची सभाय पळोवंक कशी व्हरता आनी ताच्या मंदिरान नियाळ करूंक कशी व्हरता पण आनी आज देवाच्या उतरावरी आमकां कितली स्वता कितले मिस्तेर आमकां उगडाप्यो जातात कितल्यो वाटो आमकां उक्त्यो जातात आमी देवाच्या उतरावरी ते आमी स्विकार केल्यार सत म्हूण मानून घेतल्यार देखून आज ही उतार आयकल्ल्या उपरांत आमी त्या प्रमाणे जियेता जाल्यार आमच्या कुडींत पळया न्ही गी मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें हेच्या पयल्या वचपान जें कितें बरयलां तें सगळें जारी जातलें तुज्या म्हज्या आमच्या दोळ्यांक असली दिश्ट गी न्ही संवसारी दिश्ट आत्मीक दिश्ट दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लगाम दे कानान म्हज्या उतरां घाल मनान म्हज्या जन्माय घाल कानान म्हज्या उतरां घाल मनान म्हज्या जन्माय घाल कानान म्हज्या उतरां घाल मनान म्हज्या जन्माय घाल म्हजे पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जिये पवित्र आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या सदां काळजिये देवाच्या आत्म्या म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये म्हजे थंय जिये म्हजे थंय हात दिल्यात कित्याक जेवंक रांदूंक कित्याक सांगलें तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत वचून 2 वळ 8 हर एका जाग्यार दादल्यांनी कितें करचें फायट करीचें दुशूम टुशूम करीचें लढाई करीचें झगडें करीचें बायलेचेर हात उबरायचे वय मू नांगी हात कित्याक दिल्यात वास तिमोथीच्या पहिल्या पत्रांत वचून 2 वळ 8 हर एक सुवातेर दादल्याने राग झगडें पयस कर आपले नितळ हात मागण्याक उबारे जाय म्हण म्हजी अपेक्षा मागण्याक उबारूंक पूण किर्तन 40 आनी 7 कित्याक सांगता वस्वर 40 आनी 7 वळी 1 कितें म्हणटा हात कित्याक समेस्त राष्ट्रनो ताळयो पेटा ताळयो पेटीचे जाल्यार पांय जागी हात जाय समेस्त राष्ट्रान ताळयो पेटा मागीर मुखार कितें बरलां उल्हासाचे बोबेन देवाक जयकार करा देवाक ताळयो पेटा न्ही रायांक या सेवकांक उल्हासाच्या बोबेन पळय आनी भाव भयणीनो आमी चिंतलां तें दुसरें न्ही गी आमकां दोळे दिल्या संवसार पळोवंक आमकां कान दिल्यात खबऱ्यो आयकूंक आमकां तोंड दिलां चाडयो सांगूंक आमकां हात दिल्यात हेरांक मारूंक न्ही गी वय गी आनी पांय दिल्यात कित्याक हर एक दिंबी मोडतेली हर एक जीब गायतेली हर एक जीब गायतेली हर एक दिंबी मोड कित्याक दिल्यात हे पांय सर पडोवंक वय मू आतां हें पुराय करता जाल्यार मात्र भाव भयणीनो आमी जस्ट एकवटांत आसून जेजूक आमच्या दोळ्यांनी पळोवन वळखल्या जाल्यार ताचें उतार आयकोन ताचें उतार आमी स्विकार केलां तर मात न्ही तुज्या हाता पांयांक ताणें बळ दिलां कित्याक आयच्या शुभ वर्तमानान तुका म्हाका आमकां दाखोवन दिता जेजू आयका लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 10 वळी 1 ते 12 आयका वयर कितें बरयलां जेजू 70 जाणांक धाडटा 70 जाणांक धाडटा विंचून काडले कितल्याक जाणांक विंचून काडलेलें कित्याक कितल्या जाणांक मार्कस एवांजेला वचो 3 आनी वळ 12 तावन 14 आयका या 13 आनी 14 उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताजे सरशी आयले आपणा संगत आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले कितल्या जाणांक विंचले कित्याक विंचले पयलें ताचे सांगत आसचे खातीर ताचे सांगत आसचे खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर ताका वळखा नासतना सुवार्थ परगट करूंक जाता
देखून आज कोणी स्वार्थ परगट करता जाल्यार भाव भयणीनो, स्वार्थ परगट करताले जेजूक वळखाल्यात गे म्हणलें आसा. जेजूक वळखाल्या मात्र आमी जेजू विशांत उलयत वय मू. आनी कोण जेजू कडेन उलयता ताका मात्र जेजू विशांत कळीत आसा, तो जेजू विशांत हेरांक कळीत करूंक शकता. देखून आज तुवें आनी हांवें ताची सेवा करीत जाल्यार पयलें ताका आमी वळखा जाय. तो आनी तुका आनी म्हाका आमकां विंचून काडीचें जाल्यार पयलें ताका आमी वळखा जाय. आनी खरेंच आमी वळखले नंतर खरेंच वळखून तो बरो म्हूण कळ्ळें आनी तो एकलोच खरो म्हूण कळ्ळें आनी ताच्या बगर दुसरो कोणूच ना म्हूण कळ्ळें, ताजो आमी मोग करता घेना. करता घेना ताजो आमी मोग करता जाल्यार तो आमकां विंचता घेना. ताजो मोग करतल्यांक, ताका वळखल्यांक, ताका सत मानतल्यांक, ताका स्विकार केल्ल्यांक विंचता घेना. आनी कोणाक ताका वळखनातल्यांक विंचता गे. देखून आज हांगा इतले जाण आमी बसून आसा, हर एकल्यान आमकां विचारीचे म्हाका विंचून काडूंक ना तर कित्याक विंचून काडूंक ना. म्हाका विंचून काडूंक ना जाल्यार हांव ह्या 22-70 मदलो हांव एकलो न्ही तर ह्या आतां हांगा आसात 160-70 जाणां आसात. विंचून काडलेल्या मदलो एकलो न्ही तर कित्याक कारण कितें. आतां कोणाक विंचून काडूंक ना ताणें. आतां कितें आयकलें मार्कास वंजेला वसवर 3:13 आनी 14 उपरांत जेजू दोंगरार सोडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सरशी आपयले आनी ते ताचे सरशी आयले आपणा सांगत आसचे खातीर विंचून काडलेले आनी ताच्या सांगत आसच्या खातीर आनी सुवार्थ परगट करचे खातीर आनी उपरांत भायर वचून सुवार्थ परगट करच्या खातीर ताणें 12 जण विंचले. आतां कोणाक ट्रेनिंग नासतना काम दितात की सांगा. कोणी तो आसूं दी, तुजो हेल्पर आसा ताका ट्रेनिंग नासतना तुजें काम ताका दिता कितें. एक टिचर आसा ताका एक सहायक टिचर आसा ताका ट्रेनिंग नासतना काम दिता हांव गी. देखून पळया न्ही पयलीं आमकां जेजूच्या पांया तळा आसून ताका आमी वळखल्या गी, ताका आमी सत मानता गी. देखून हांगा कोणाक धाडिना जेजू, कोणाक विंचिना. कोणाक विंचता. जुवांच्या वांजेलांत वचोन 15 आनी 16 जेजूनच म्हळें न्ही ऐका. John 15:16 John 15:16 तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सर वचून फळ दी जाय. कोणाक विंचून काडिना. कोणाक विंचून काडटा. भायर वचचे आनी भितर येचे. भायर वचून भितर आयल्यांक भायर वचून आतां तुमच्या घरचीं आसात, तुमी आवय बापूय आसात, तुमच्या पुताक या दुवेक तुमी धाडटात कामाक आनी भायर वचचे आनी तशेंच पाटयेचे. कांय ना, म्हयन्याच्या आखरेक कांय ना, झिरो तांकांच तुमी पयशे दिवचे न्ही. भायर वचचे कित्याक तांणी. तुमी शिकयलां तांकां तांकां आतां कामाक धाडलां कित्याक. तांणी जोडी जांनी येवन तुमकां पयशे दिवचे म्हणून वय मू. हांगा जेजूय कितें म्हणटा, तुमकां हांवें विंचून काडलां, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. कित्याक तुमी भायर सर वचून फळ दी जाय. उरचे तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्या. आतां उरचें तसलें फळ म्हळ्यार कितें तांकां मेस्त्री थोंड मेळना, तांचे थोंड हेरांक मेळाचें. तें उरचें तसलें फळ वय मू. वय की न्ही. आमी खावचें जेवचें तें उरचें तसलें फळ गे. पळया न्ही गे. आतां म्हणजे सांगता हे 4 भाव आसात वय मू. देवाचें उतर आयकोन आसतना कितें जोडल्या. देवाच्या उतरांची जानवाय जोडल्या वय मू. वय की न्ही. आतां ती जानवाय ते मुखार तुमकां दिवनूच आसात वय मू. तांचे थंय तुमी जोडल्या वय मू. 2 घेवंक की हेरांक दिवंक. दिता वाडटा सडटा सगळ्या संवसारार ती परगट जाता. उरचें तसलें फळ. देखून जें कितें देव आतां तुका आनी म्हाका आमकां येता ती देणगी ती हांगाच काबार जायनात. हांवें हाजे पयलीं तुमकां दाखलो दिलो. आतां भायल्या गांवांत जायतो लोक येता, कामाक येता, बिल्डिंगाचें काम, रोडाचें काम येतना जायतो जाण आतां ते बुर्ज खलिफा बांदतना कितलोसो लोक वयतना पडून मेला खंय वय मू. कामाक गेल्ले पडून मेले. आतां काम रावले. पण ते मेल्या जाल्यार तांचो वावर ताजे उपरांत हेरांचो वावर अजुनूय आमच्या दोळ्या मुखार उबो आसा. तशें देखून आज हेरेकल्यांनी खुशी वरीचे. म्हाका जें कितें मेळना तें दांपून दवरूंक या लिपोवन दवरूंक न्ही.
तें आज आतां समजतालें ते आतां तांकां धाडल्या उपरांत ते फाटी येवन कशें कितें सांगतात म्हणल्यार आयकताना तुमकां समजतलें. ऐका लुकास वांजेला वसवर 10 आनी ओळ 1. हाचे उपरांत सुमयान आनी 72 जाणांक नेमले. 12 ताणें पयलेंच विसलां आनी 72 भावनांत भाव भयणीनो 12 जाणां पयलें विसलां वय मू हांगा देवाच्या वचत आनी 72 हे 12 जाणांची एक बॅच वय मू एका दिसाक आनी उरली 6 बॅचां 72 म्हणटा 12 म्हणटा कितली बॅचां जातात. आतां आमच्या विनवणेच्या मागण्यांत उरणे म्हळ्यार हर एका दिसा 12 जाण आसात. थोडे दीस 17 थोडे दीस 15 थोडे दीस 13 आनी कितल्या जाणांक तो विंसून काडटा हांव ना आनी 72 ताणें विंसले. आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडले. कित्याक धाडलां कित्याक विंसलां पळया आपूण वेसो आसलो त्या जाग्याक आपूण आपणाक वचूंक आसा त्या घरांक ह्या कुटुंबाक ह्या आपणाक वचूंक आसा मेळूंक आसा त्या भावांक भयणींक एकच फावटी मेळूंक जाता सगळ्यांक थंय आनी वचून मेळ्ळा जाय तरी विंसलां खंयच्या खातीर. विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय. विंसून म्हाका काडलाय करपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें. कित्याक विंसून काडलें थंय वचूंक आनी 72 कस जाग्यार ताणें धाडून मुखली वट सांगता आनी तांकां तो सांगी लागलो पिकावळ येतेश ताचे पयलें त्या हर एक शहराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान धाडले. आपणा वचूंक आसा जायते कडेन जेजूची गरज आसा जायत्यांक भाव भयणीनो. कालच्या दिसा आमी उडास काडलो आराधना वेळा वय की न्ही पिडेस्तांक जेजूची गरज आसा की ना. कंदीत आसल्यांक बेजारांत आसल्यांक पातक्यांक दुस्माच्या हातांत सांपडलेल्यांक सुमार लोक आसा हर एक कडेन जेजूक वचूंक आसा पूण एकल्याक एकच फावटी वचूंक जाता की देखून तो दोगांक धाडटा आनी मुखार सांगता देवाचे उतार कित्याक दोगां ताणें विंसून काडलां. पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावरडी थोडेस. खंयचे एकांतार आसा न्ही वसा अर्जांचे शीस करा पवित्र स्नान दिया आसा हांव तुमचे सांगता आतां आनी मागीर पीक तरी आसा येते वावराडी पूण थोडे मागया आमी धनिया लागी धाडच्या स्वाची करे मागया आमी धनिया लागी धाडच्या ख्रिस्त साक्षी करे. कितले अर्थ बरीत कंतार पळया त्या कंतारांत 60 आपूण आसा ह्या दोगां धाडल्या कित्याक पिकावळ यथेश्ट आसा वावराडी नान देखून. आज हांगासर आमकां जेजू तयार करता भाव भयणीनो. आमी हांगाच आसलें चिंचे नाका आमी वावराडी तुमी हें पीक म्हणून. पिकावळ आसा संवसारांत हांगा आसल्यार तुका आनी म्हाका आमकां तो विंसता वावराड्यांक. देखून दोगांनी सांगाता म्हणून वावर करची कितली गरज. देखून हांवें कालच्या शिकोवणेन सांगलें त्या भयणीन प्रमिळा म्हणल्या भयणीन म्हाका तेन्ना फोन करतना पयलें तुज्या भुरग्यांक सांगाता गे दोगांय भुरग्यांक सांगाता गोवा सांगाता पासून तुज्या कुटुंबांत सुरू कर. आमच्या कुटुंबांत तुमी मागणें करतात की ना एक करतात की सांगाता म्हणून करतात देवाचे उतार वाचतात की ना वाचतात मात की इल्लो तरी नियाळ करतात की ना करना तर करूंक सुरू करा. वाड्या जमत एक वचून नियाळ ऐकायचें म्हणना कित्याक साबार जाणांक हांगा येवन तुमी आयकोन तरबेतीत मेळ्ळ्या तुमकां देवाचें उतार कळ्ळां समजलां तुमी तें सतमत स्विकार केलां.
देखून हांगा विनवणेच्या मागण्या वेळार कितलीं जाणां आमी भासावणी उगडासा करतना देवाच्या उतरांची आमी भासावणी परत परत उगडास करता, म्हळ्यार ती भासावणी आमी स्विकार केल्या म्हणलो अर्थ. आतां कितलें बरें करून सांगलें न्ही तुमी सकाळांनी म्हळें, भयणीन रोजीनी म्हणलें एक ल्हानशें मागणें, आमचो भाव प्रेम मोरचो ना, तो वाचतलो आनी हांगा येवन जेजूक साक्ष दितलो म्हणून. वय मू देखून तुमच्या कुटुंबांत अशें भावार्थाची उसारणी जायचे. मात्र न्ही मेळ्ळ्याक तांचे कश्ट तुमचे कडेन सांगतना भावार्थाची उसारणी जायचे. ते तुमचे कडेन येवन सांगतात पळय तांचे कश्ट या ते साव ते जावन आसा पीक आवडलं. आनी जेजूच्या नांवान तुमी धैर्य दितात, आमी जाता वावराडी विंचून काडलेले धाडलेले. आनी त्या एका भावाच्या जिवितांत या भयणीच्या जिवितांत आमी कितें हाडूंक शकता? यथेश्ट उच्च तसलें फळ हाडूंक शकता. आमचे मदीं ही भयण आसा, ती विनवणेच्या मागण्यान तिणें उसारिल्लें फ्लेवी. तिच्या घरा सबार अणभव ते क्रिस्तांव येतात कामाक, तोटाचें काम करूंक आनी पुराय. आनी ती एकलीच आसा घरा. आनी तांचे कश्ट करून तुका सांगतना इने जेजूचें नांव काडून जेजूचें उतार दिवन तांकां धैर्य दिवचें उतार, बुजवणेचें उतार. देखून जावं परत त्या जाळा 72 जाणांक धाडिल्लें. आतां आमकां धाडटा जाल्यार आमचें काम कितें? देखून आज हें गरजेचें. म्हाका विंचला गी, विंचून काडला गी, हांव विंचून काडलेल्या मदलो गी. देखून तो ओडोलें हांवें सांगलें पेत्रुच्या पयल्या पत्रां वचून 2 वळ 9 आनी 7 कितें म्हणटा देवाचें उतार सांगता. आमी खऱ्या निजा देवाक वळखल्यान तर जेजू आमकां करो मोग आसा तर, जेजूक आमी सत मानता तर, जेजूक आमी स्विकार केला तर आमकां तांणी विंचून काडला म्हणटा देवाचें उतार. ऐका पूण तुम्ही विंचून काडलेली पर्ज, आमी विंचून काडलेली पर्ज ना जाल्यार हांगा येती नाव, आमी हांगा बसते नाव शुक्राचे सोनवाराचे इतलो वेळ आमी विंचून काडलेली पर्जा रयाळी अजकवर आनी पळया न्ही काय ऑर्डिनरी पर्जा न्ही. आमी सेकंड क्लास सिटीजन न्ही, रयाळी अजकवर्ग आनी एक पवित्र राष्ट्र. पळया न्ही एक राष्ट्र आमकां आमी एक त्या पवित्र राष्ट्राचे कितें सांदे जाल्या आमी. आनी तें पवित्र राष्ट्र कितें? संवसारांतले खंयचें राष्ट्र पवित्र आसा सांगा? खंयचें राष्ट्र पवित्र? सगळींचे राज मात्र. आनी त्या राजाचे वारेसदार तूं आनी हांव आमी वयतर आमी एक पवित्र राष्ट्र. आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो ताचें दायज आमी इज प्रॉपर्टी. देखून मागीर दुसऱ्या वाचमांत आमकां आयकोंक मेळटलें हांव क्रिस्ताची दायज देखून कोणूच म्हज्या सकशी येवंक शकचो ना, म्हाका हांव आपणूंक शकचो ना म्हणटा सांपल. ताजे गाय हांव वयता देखून आमी ताचें दायज केदोळे मोतीन दिवं दी. कालीच एक भयण हांगा पयले फावटी हांगा रेत्रेक आयली, गोंयांत हांव ती आयिल्ली. हांगा रेत्रेक गोंयच्या भयणीन तिका आपूण हाडिल्ली. आनी ती म्हणली फादर सासू मागीर मरून 15 वर्सां जाल्यात पूण म्हाका आनी कितें दोस्ता ती. मागीर आनी भयणी जाता मेल्ली दोस्ता ते फादर मेल्या तिची कूड मात्र ती मरोंक ना. सपाजाने मेल्ली दोस्ता ते मनीस जातात आमी मरता कोण? तुजी म्हजी आमची कूड मात्र तुजे भितर आसलो म्हजे भितर आसलो जीव केदींगस मराना. तेज्या उपरांत हांवें तिका सांगलें न्ही थोडे भाव आसात न्ही ते काडटात न्ही. खंयच्या भावाची गरज ना. तुका तुवें सांगीत हांव म्हज्या सोम्याची आस्त, म्हज्या सोम्याचें दायज, म्हाका आपणूंक तुका अधिकार ना, म्हजे भितर रावंक तुका हक्क ना. गेट आवट. म्हजे सरशिलो पयसर ओडवली. हांगा स्तुती गायन चलोन व्हरतना बाबा रोशनान सांगलें रोमाकारां बरयलें पत्र बस 16:20 समाधान असो देव. आज तुमकां आयकूंक मेळटलें ती समाधानाची सुवार्ता तुमी स्विकार केल्या तर समाधानाच्या देवाक तुमी स्विकार केला. तो समाधानाचो देव तुमचे भितर आसा जाल्यार तुमचे भितर आसलो तो शांतीचो कुंवर समाधानाचो देव कितें करता? ऐका तवळ समाधानाचो देव सैतानाक बेगीनच तुमच्या पांया तळा घाल मस्ती. आता सैतानाक म्हणटा ना उंच्या काळें रूप जावन येता आमच्या दिनाक. सैतान येता तुमकां कितें करूंक कश्टोंक खंयची रुपार बेजार रुपार बेश्टोवन गे भ्याण गे या तुमचे तें नकारात्मक चिंतना उपजावन गे या उतरां तुमच्या तोंडान घालन गे या तुमकां आदलें कितें घडीत तुमच्या पोरात उगडासा हाडन गे या खंयची पिडा गी या कोणें म्हणलें कितें उतार गी
कोणाय मुखांतर सांगलें कितें आसा तें हांव कोणी तुजे विशीं अशें अशें म्हणलें म्हूण कोणें येवन तुका सांगलें तें ही परत सैतानाची कामां. गेट आउट म्हणायचें तुवें. म्हजे सरशिलो पयसर सैताना. कित्याक तूं कोणाचें आस्त कोणाचें दायज. एक पवित्र राष्ट्र देखून सर्गीच्या राजाचे नागरीक सिटीजन ऑफ दॅट किंगडम. ह्या संवसाराचे नागरीक न्ही आमी. पाटी वचून मुखार वास. आनी कितें पवित्र राष्ट्र आनी विंचून काडलेलो आपल्यान दायज करून घेतलेलो लोक काळोखांत आपल्या विचित्र उजवाडाक तुमकां आपयलेल्या. आतां आमी उजवाडांत आसा बाबा. सगळें सारकें कळटा. उजवाडाक कितें हाडलां. आदी तुमी काळोखांत आशिल्ले ते काळोखांत आमकां कांय दिसना कळना वय मू. उजवाडाक आयिल्ल्या उपरांत कितें सगळें आमकां स्पश्ट दिसता की ना. आतां आमकां तें दिसता जाल्यार खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणलें समजून आमकां मेळ्ळ्या की ना. आतां कोणाक आमी सांगूंक शकता की ना हें सारकें न्ही हें बरें न्ही हें वायट हें सैतानांतल्यान येता हें देवाक मानवाना मेसवाना आमी सांगूंक शकता की ना. देखून आदी काळोखांत आशिल्लें वय. देखून आज तुका म्हाका आमकां उजवाडा काडून उजवाडाची कामां करच्या खातीर उजवाडा साक्ष दिवच्या खातीर मातेवाच्या वांजेलांत वसवर 5 आनी 16 सांगता न्ही तुमची बरी कामां पळोवन ऐका. मॅथ्यू 5:16. तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडजळूं ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवं आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं. बऱ्यो करण्यो उजवाडाच्यो करण्यो. आतां दोगां धाडलें म्हणटाना तुवें व्हडलें कालें लेक्चर तयार करून धाडिना तुका भियेनाकात. साबार जाण चिंतात आतां हांवें देवाचें उतर दिवचें जाल्यार तयार करीचें 2 वरां. आतां म्हाका उलयचें जाल्यार 1.5 वर म्हाका उलयचें जाल्यार 1 वर म्हाका उलयचें जाल्यार. देवान तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत केल्लीं उत्तीम कृत्यांत तुमी वचून उलोवंक सुरू करा न्ही. तें जाल्यार आयकता जाल्यार वय आदी तुमी कितें जावन आसलें आतां कितें जाल्यात म्हणून एक साक्ष दिया न्ही. ही बरी खबर. हें उरचें आसलें पळय. ताका गूण केल्लो म्हाका गूण करिनांगी. ताका बक्षिल्लो म्हाका बक्षिनांगी. ताका स्विकार केल्लो म्हाका स्विकार करिनांगी. ताका धैर्य दिल्लो म्हाका धैर्य दिनांगी. ताका जानवाय दिल्लो म्हाका जानवाय दिनांगी. पळया न्ही भाव बीन सवालां उपजाची. हांगा 7th आशिल्ल्यांक ही चातुराय ही उर्बा उमेद तो दिवंक शकता जाल्यार 7th नासलेले आमकां ते मोती घेयचे. हसत्या तोंडान उर्बेन उमेदीन सेवा करता जाल्यार कशें साध्य. जेजूक वळख काडल्या वरवीं जेजूक सांगता आमी रावुल्ल्या वरवीं. देखून दोगां धाडटा. आपूण वेच्या जाग्याक ते धाडटा. पिकावळ्या टेस्ट आसा म्हणलें जाणां जावन धाडटा. आनी वेताना एक तांकां 17 दिवन धाडटा. कित्याक म्हळ्यार ज्या कामा खातीर तुमकां विंचलां त्याच कामान तुमी तीर रावा म्हणल्या खातीर. नाजाल्यार पळय आतां मुखार आयकता आमी तुजे कडेन चिरी आसा बुती आसा वानो आसा तो घालूंक आनी कितें व्हडलें बॅगत आसा सुटकेजत आसा ते मागीर आमी खंय वेता. सुवार्ता बरें करूंक वचना आमी बरें करून अमेरिका वेता आनी खंय लंडनाक वेता ऑस्ट्रेलिया वेता आनी खंय वेता. ऐका मुखार वसा तुमी वसा पूण सत्राय करा. सुण्या वखटा मध्ये शेळयांक धाडलेले बरी हांव तुमकां धाडटा. हें मिसांव काम तितलें सलीस न्ही भाव भयण. कित्याक पळय भायल्या लोकांक संवसारी लोकांक जेजूक वळखनातल्या लोकांक कोणाक सरी केलां वाखटांक. वाखटां म्हळ्यार समजता मू सुन्या वाखटांक. सुन्या वागट म्हळ्यार कितें हायना म्हणटात इंग्लिशान वय मू चल्ले वाग म्हणटात. आयकल्या तुमी तांचे वे फाटले पांय तिके लांब आसतात मुखले पांय आनी अशें येतात आनी पळयची तांच्यो सोंड्यो. आतां हांव चल्ले वाग म्हणची नाका. विंचून काडलेले थोडेच पूण सगळो संवसार पळया न्ही. सुन्या वागत्या मोदे तुका आनी म्हाका आमकां धाडलेल्या बरी तो धाडटा. पूण 17 दिवन धाडटा. कितें म्हणून वाटेर चिरी जावं बुती जावं वणो जावं वरी नाकात. चिरी कहली चिरी पोती पयलीं पुरो वयताल्यो न्ही पोतयो धर्मपती न्ही धर्मपत्नी न्ही. चिरी म्हळ्यार पयशांची तायली जावं
ह्या बुती जावं, ह्या खाणाची हे बुती जावं, वाणो जावं, ह्या वाणो जावं वरी नाकात. कित्याक वाणो घालून नजो म्हणून वरी नाकात म्हणटा. वाट कश्टांची. हे मिसांव काही तितले सलिसायचे न्ही, आतां ते सलिसायचे जाला. कालच म्हाका भाव विनयन कुमटांतून एक व्हिडिओ धाडला. तो दुसऱ्यांच्या विशयान, दुसऱ्या धर्मांत असलेल्या थंय कितें म्हणटात तांचें धर्मशास्त्र जाणा जावन ते हें करतात न्ही, रामकथा हरिकथा आनी पुराय हें दितात तांचे विशयान. हाजे बद्द काले म्हणटा उलटा. तांचे प्रायवेट एअरप्लेन आसा, तांचे पुराय प्रायवेट गाडयो आसात, एसी गाडयो आसात, तांच्या फाटल्यान तांचे कितें म्हणटात सेक्युरिटी आसा ते पुराय. हांगा आसा कितें पुराय देखून हांगा जेजू धाडटाना कशें धाडटा, आमचो भावार्थ भरोसो पाती आनी विश्वास ताचेर न्ही, आमच्या कडेन असल्या कितें म्हणटात वस्तूंचेर. संवसारांत पळया तुमी, पयलें जातात मिसांव काम करचें जाल्यार पयलें कालें चिरी जायची. पयलें मिसांव काम जायचें जाल्यार पयलें आमकां कितें खावंक जेवंक रावंक जायचें वय. पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा, त्या विशयान तुमकां हुस्को नाका. कित्याक तुजें तूं काम कर, त्या कामाक जाय जाल्ली मजुरी मुखार सांगता न्ही. वाटेर कोणायकी सलाम करूंक रावना. कित्याक सलाम करूंक गेले मिसांव मुखार सून व्हरूंक जायना. देखून ती संवसाराची इश्ट घात नाका तुका. कोणी मेळ्ळो म्हणून ताच्या सांगात उलोवंक तूं बसल्यार तुजें काम तूं हांगा न्ही. 6 जाणांनी कुजनात थंय रांदूंक दवरलां, स्टोव पेटयला आनी हांगा मोबायलार कॉल आयलो, मोबायलार मागीर कुजनात वचून पळयता कालें सगळें कुंडलें भाकरी जाला न्ही, करी जावन पळोवन येया तुमी. तशें वाटेर येवच्या वागा म्हाका कागा म्हण कोणा कडेन उलोवंक गेल्यार मागीर तुजो आनी म्हजो आमचो उद्देश, धाडलेलो उद्देश आमी विसराता. देखून हाचे पयलें तुमकां सांगलां न्ही की बाबा हांवें रिक्षान सांगलें, ताणें आयकल्ली गजाल. विनवणेच्या मागण्यांत आसल्यांनी अशें विनवणेच्या मागण्यांत आसा जे की भायर आयल्या उपरांत कोणाक मेळचें न्ही, कोणा लागीं उलोवचें न्ही, कोणा सांगता बसचें न्ही म्हणून. हाजे पयलीं हांवें हांगा सांगलां वस्ते रेत्रे वेळार विनवणेंत आसलेल्यांनी रितीर करतल्यांक सांगता बसून उलोवचें न्ही, तांकां रितीर करूंक जायना. तुमी उलयल्ल्या वरवीं तांणी पुराय आयकल्लें हांगा आनी तांणी येदोळ पर्यंत तांकां कळीत जाल्लें ते सकयल विसरातात म्हणून. हांगा जेजू तेंच सांगतात कोणाक सलाम मारूंक वचनाकात. खंयच्याय घरान तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा, समाधान ह्या घराक समाधान घेवन वचा. आमी वाचता न्ही एफेस घरान पयल्या पत्र मागीर पाटये आवसवर 6 आनी वळ 15 कितें म्हणटा आयका. एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 15-16. समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती खंय जाल्यार वेथाम जाल्यार समाधानाची सुवार्ता घेवन वचा म्हणटा देवाची. समाधानाचे सुवार्ते जावं दी काले सुवार्ता परगट करची उर्बा जावं दी तुमच्या पांयांचे मोचे. तरी आमचो उद्देश कितें सुवार्ते मारिपात कितें जायचे समाधान आमी जोडून घेयचे. समाधानाची सुवार्ता आत्तां आमी गायल्लें कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाडलेल्या दोताची वर्णक जायत ती सोबायताच्या वत्रांची. कितली सोबीत पावलां ती संत सोहाडलेल्या दोताची वर्णक कोणाक जायत ती. आयझाया 52 वर्स 7 and 8 ऐका. एका विंचून काडलेल्या सेवकाक कित्याक ताणें विंचून काडला आनी तो विंचून काण धाडलेल्या वेळार कितें घेवन वता ऐका. पर्वतार कितली सोबीत पावलां, पर्वतार कितली सोबीत पावलां ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. तो शांती परगट शांती घेवन येता, बरी खबर हाडता, बरी खबर हाडता, सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव रजवट चलयता. पळया न्ही तूं कितें घेवन येता, शांती घेवन येता, बरी खबर हाडटा, सोडवून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव रजवट चलयता. ही बरी खबर न्ही. हांवें म्हजो अधिकार म्हजी पदवी तुमचे चलोवची. आयकताले हांकां संपूर्ण तरान आमी तांकां कोणाच्या हातान घालीचे, जेजूच्या हातान घालीचे. एकलो आसा सोमी म्हणलो, सोडवणदार म्हणलो, जेजू म्हणलो, क्रिस्त म्हणलो. तो तुका सोडयता, तो तुका संतोष दिता. आतां हांगा वस्त रितीच्या सुरूच्या शिकोवण्यांतच
हांव सांगचें जोहाच्या पहिल्या पत्रां वचपा 4 आनी वोळ 4 कितें सांगता 1 John chapter 1 and verse 4 जोहाच्या पहिल्या पत्रां वचपा 1 आनी वोळ 4 तुमचो संतोष भरपूर जावच्या कित्याक सुवार्थ मारिपात कितें जाता आयकताना इल्लें तीक तीक नेंगी आतां तुमी आस्पत्रेंत भरती जाताना सर्जरी जाताना दूख वय आमच्या कात्रीन बाय विचारलें हांवें सकाळीं दूख आसा गे बाय इल्ली दूख आसा फादर आनी कट काडून आनी म्हणून वय वय की न्ही ते आतां दूख तशें तर उरता की वेता कट काडले ते गाय गुण जाता वेता की ना तुज्या हांगा देवाचें उतर आयकताना जावं पुरो थोड्यांक इल्लें तीक लागता पूण निमाणें ते आमी स्विकार केल्यार कित्या खातीर तें देवाचें उतर तुमचो संतोष भरपूर जावच्या कशें पळय डॉक्टरा वरवीं आमची सर पिडाक तो काडटा इंजेक्शना द्वारे सर्जरी द्वारे वखदां दिवन ताका इल्लें कोडू लागता वय मू पूण निमाणें त्या वखदा वरवीं इंजेक्शना वरवीं ह्या सर्जरी वरवीं आमकां कितें जाता भलायकी फाटी मेळटा ना आमचो संतोष तें सोंसिल्ले कश्ट आमकां उड आसा घेता गे मेळिल्ली भलायकी पळोवन आमी कशें प्रसूत जाल्ले आवय प्रसूतपणाच्यो त्यो गडयो कश्टांच्यो वय मू प्रसूत जाल्ल्या उपरांत हा संतोषाचे उमाळे ताचे पयलें दुखाचे कळवळे देखून साहस देखून वेताना कितें कशें वसाचें समाधान घेवन वसा म्हणटा देवाचें उतार पाटये आयच्या शुभ वर्तमानेक खंयच्याय घरान तुमी रिकतना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक समाधान स्वार्थ उद्देशच समाधान भाव भयण स्वार्थ उद्देश जेजू आयलो संवसाराक कितें पळया न्ही गे जेजू जल्माल्या घडयेत हें सत उगडापें जालां लुका समाजाला वचूं 2 आनी वोळ 10 लूक चॅप्टर 2 verse 10 तो दूत तांकां म्हणालो भियेनाका पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोषाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां आनी ती संतोषाची बरी खबर कितें ती 14वी वळायका महिमा देवाक तुमी जेदना ताका देव म्हणून वळखता ताका महिमा दिता तेदना महिमा देवाक ती उन्नती आसलेल्याक तुमी महिमा दिता तेदना आनी शांती तुमकां मेळटा हांगासर संवसारांत शांती जाय पयलीं आमी कोणाक वळखाचें देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती दिता शांती तुका देव दिता शांती तुका जेजू दिता शांती तुका पवित्र आत्मा शांती दिता शांती तुका मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या पांया तळा मेळटा शांती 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 सर्गीच्या राजांत ती वाळटा शांती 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 जेजूच्या ही जावन आसा बरी खबर तुका शांती जाय संवसारांत शांती ना वय म्हणजे जेजूचो म्हळा जुवान समाजाला वचो 16:33 संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना पूण म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळटलें म्हण आयका John 16 verse 33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें ते समाधान कोणा थंय तुमकां समाधान जाय खंय वचून हे भोंवण आयल्या समाधान ना इल्लें भोंवण येया गार्डनाक वचून या कोणा मेळोन या समाधान हें न्ही भाव भयणीनो समाधान मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां खंयसर येसू इरुवा मनेयल्ले आनंद आनंद येसू इरुवा मनेयल्ले शांती समाधान येसू इरुवा मनेयल्ले आनंद आनंद येसू इरुवा मनेयल्ले देखून खंयसर मेळनातलें समाधान हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही हें तें सोदलें खंयसर खाना जेवणान सोदलें ग्रेस्कायान सोदलें आनी खंयच्यात त्या जाग्यांनी सोदलें सांतांच्या नांवान सोदलें आनी आमाल पिवानान सोदलें आनी खंयच्या फॅशनान सोदलें मेळ्ळें खंयसर जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें जेजूच्या नांवान हांवें सोदलें जेजू कुल्लो मान सोदलें मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें समाधान मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका मेळ्ळें म्हाका दान दिलें ताणें दिलें आतां इतलीं वर्सां हांव तुमी येवन देवाचें उतर आयकोन आसात वय मू हांगासर आमी कितें परगट करना आसा
सुवार्ता वय सुवार्ता मारिपात कितें आतां इतलो काळतो तुमी येतात हांगा येताना जेच्या पांयां तळात कितें सोदून येतात शांती सोदून समाधान सोदून मोग सोदून वय मू पोर एकली बहीण म्हाका फोन करून म्हणटा एकलीस दू खाजार करून दिलां फादर खाजार करून दिलां आतां म्हाका वळखना फादर म्हजो घोव थोड्या म्हयन्या आदी सरला आतां एकलीस दू पयलें जावंय म्हजो मोग करतलो पूण आतां ताणें बशा म्हज्या दुवेनच ताका कितें सांगून तो आतां फोन करिना म्हाका मोग मेळना फादर म्हाका मोग मेळना फादर रोडोन रोडोन सांगता कोण दिता मोग ओडोल आमी गेले मोगा मोगा मुज्जो जेजू सदांच तुजो मोग हांव करता दैवीक मोगा मुज्जो जेजू सदांच तुका मोगा मोगा मुज्जो पळय आनी खंय मेळटा मोग आनी तो मोग आपणायल्या उपरांत संवसारी मोगाक ह्या स्वार्थी मोगाक हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या मोगाक कदिंगच तुमी आशेनात भाव खंडीत देखून खरो मोग जेजू थंय शांती जेजू थंय समाधान जेजू थंय संतोष जेजू थंय उल्हास जेजू थंय एकवट जेजू थंय मात्रें जन्मय जेजू थंय कृपा जेजू थंय कितें जाय उजवाड जेजू थंय कितें मेळना जेजू थंय सांगा बॉक्सांनी जेजू थंय हें नाका तुका म्हाका आमकां भलायकी जेजू थंय आनी कितें सांगा धैर्य जेजू थंय बोळ जेजू थंय जिवीत जेजू थंय कृपा जेजू थंय सांगा न्ही कितें मेळूंक ना दुसरे कडेन खंय तरी मेळटा गी खंय सरी मेळटा गी खंय सरी मेळटा ही संवसार सुवार्ता आतां दोगांक तुमकां मिसळून काडला जाल्यार आमकां इतल्या जाणां मिसळून काडला ही सुवार्ता दिवंक खंय सरी मेळनातली शांती मेळटा जेजूच्या पांयां खंय सरी मेळनातलो मोग मेळटा जेजूच्या पांयां खंय सरी तुका मेळनातलें बॉक्सांनी मेळटा जेजूच्या पांयां खंय सरी मेळनातलें जिवीत तुका राखोवन आसा जेजूच्या पांयां हें सांगूंक आमकां व्हडलें कितें थियोलॉजी जाय की सांगा कितें जाय जेजू थंय तुजें जिवीत तुवें जोडलो अनुभव तुका जाय हांवें जेजू थंय हें सकट जोडलां म्हाका मेळ्ळा देखून हें सांगूंक तुका हो अनुभव गो आनी केवल कोणा थंय मेळ्ळा जेजू थंय मात्र मेळ्ळा म्हूण सांगूंक तितलेंच तर म्हाका मेळ्ळा तर तुमकां मेळना गी तो म्हजो मात्र गी मागीर देखून आज पळयन इतलो काळ तो तुमी आयिल्ले की हें सकट आमी जोडलां गे ना संवसारान मेळ्ळां गे आमकां ही संवसार सुवार्ता बरी खबर समाधानाची सुवार्ता देखून घरांनी वताना कितें म्हणा जाय खंयच्याय घरांत तुमी रिकताना पयलें अशें म्हणा समाधान ह्या घराक कोणाचें समाधान पाड करूंक वचनाकात समाधान नांत जाल्यार तुमी वचून आनी इल्लें पाड करनाकात आमी पोर गेल्या बाबा प्रेमाक पळोवंक आमी स्टाफ वचून ताका मेळोन मागणें करून ताजे उपरांत प्रेमाच्या मामाक हांव मेळ्ळो तो केदाळ हांगा बायलेक आनी हेरांक हांगा सोडटा आनी वेता आनी सांगलें बाबा एक फावटी ये तूं एक फावटी ये जेच्या पांयां तळात तूं आयल्या पळय 2-3 म्हयने लागच्या जाग्यार एक हप्त्या भितर प्रेम बरो जावन हांगा येता म्हणून आनी काल तो हांगा येयला काल आपल्या पतीन सांगात आनी हेरां हांगा मागणी येतल्या तांच्या शेजारांक सांगात शेजारच्यांक सांगात घेवन आयला सगळो दीस मागण्यात तेव्हा जेजू थंय जेजूच्या पांयां तळा तुका राखोवन आसा म्हूण सांगात तितलेंच आनी तितलें सांगल्या उपरांत बरें थंय तांकां नाका जाल्यार सोड आयका समाधान आशेतलो मनीस थंय जी येता जाल्यार आतां बुडतेल्या मनशाक हात कोणें दिल्यार जाय की नाका सांगा वय की नाका आतां कश्टांत आसा खंतीत आसा बेजारांत आसा रिणांत आसा मरणाच्या तणेर आसा त्या मनशाक तूं वचून बुजोवन दिताना धैर्य दिताना ताका तुजी गरज आसा की ना हांगा तें सांगता देवाचे उतर कितें म्हणटा समाधान आशेतलो जिवीत आशेतलो मोग आशेतलो बक्षांनी आशेतलो मनीस थंय जी येता जाल्यार त्या घरांत जी येता जाल्यार तुमचें समाधान ताचे थंय रावतलें तुमकां मेळिल्लें जिवीत ताचे थंय तुमकां मेळिल्लें समाधान तुमकां मेळिल्ली शांती ताची जातली तुमकां उणी जाताय सांगा तुमच्या चिरींतले पयशे काण 100 रुपया आसात 50 रुपया दिल्यार ते उणें जातात वय मू तुमचो मोग इल्लो दिल्यार तो मोग उणो जाताय तुमकां आसली शांती तुमी हेरांक दिल्यार उणो जाताय तुमचो संतोष तांचे समय म्हणटा उणो जाताय दोड तो जाता
स्माईल विल मेक 1 माईल. एक स्माईल ल्हानशी तुजी स्माईल काली 2 इंचांची कितें जाता हेरांच्या स्मायला सांगता मेळटाना हांगा आसल्या 170 जणांच्या स्मायली सांगता मेळटाना कितें जाता 1 माईल. पळय न्ही ल्हान ल्हान संगती. आनी कोणी आसा जाल्यार मुखार ऐका. नांतर जालें तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येतलें. तुमी कांय वगडायनात. आतां हांवें दिल्ली जानवाय तुमी स्विकार करना जाल्यार हांव वगडायता सांगा. म्हजे कडेन उरता वय मू वय की न्ही. पूण हांवें दिल्ले पयशे सांगता आमी तुमी विबाडल्यार हांवें तुमकां दिले अशें हांव रेत्रेक या म्हणून तुमी सुखान आसतना हर एक हप्त्यांत येजे म्हणून म्हयन्याक 2000 तुमच्या हातान घालता. पूण तुमी कितें करतात बरे 2000 मेळ्ळ्यास वेताना बरे एक शेवटे मेळटात की कांदे मेळटात की म्हणून कान घेवन घरा वचून बरे एक जेवल्यार कांदे मेळ्ळे शेवटे मेळ्ळे बांगडे मेळ्ळे तारले मेळ्ळे म्हाका मेळ्ळें समाधान म्हाका मेळ्ळी शांती. तुमी साबार जाणांक आमचो उद्देश कितें हांवें जोडिल्लें तुवें जोडिचें म्हाका मेळिल्लें तुकाय मेळाचें. देखून तसलें देखून अशें संवसारी रितीन आमी कुमो करता वय दुबळ्या धाकट्यांक करता वय. पूण कित्याक तांच्या गरजान पावचें आमचें काम वय. पूण उद्देश कितें तांणी कोणाक वळखाचें आमचें तें आसलें बरेंपण उदारपण तांणी जोडिचें. हें आमकां खंय तावन आयलां कोणा तावन आयलां तर तांणी कोणा तावन जोडिचें जोडल्यार तांणी हेरांक दिवंक जाता की ना. एकल्याक तावन आनी एकल्याक आनी दोगांक तावन चौगांक तावन 8 जाणां 8 जाणां तो 16 जाणां पळय न्ही मल्टिप्लाय जाता. एकादा वेळा मुखार एका त्यास घरा तुमी रावा तांणी दिल्लें खाया आनी पियेया. पळय न्ही गी समाधान मनीस तुका स्वागत करता जाल्यार तुका कांय दिना गी. आमकां पयलें आतां म्हाका उडास आसा आमच्या तुका म्हणटात आमच्या अंगणांतल्यान जालांतल्यान वेतेल्यांक अणबावट्यांक सयत भले भले उंतले ते नीर पारले आयता ಒಟ್ಟಿಗೆ ते बेल्लाला तिंद पवले म्हणून गोड उदक तरी दितले. खंय तावन पयस तावन आयल्या जाल्यार वय की न्ही आमी कोणाच्या घरा मुखल्यान गेल्यार उदक दितले आनी उदका सांगता आनी वय गोड खावन उदक पिवन कितलें काम करयत म्हणून तुमकां कळाचें जाल्यार बेन्ना कडेन सारा जॉना कडेन बेन्ना कडेन जो कडेन सारा तांकां कळीत आसा. कितलीं कामां जाल्यार तांकां कोणच्यांनी पुराय वोवच्यांनी पुराय काम बायल्यांनी करूं ना तांणीच केलां. आनी कशें केलां जाणान की बरें गोडाचे कुटके दवरून ते जाता गोड तोंडान घालून उदक पिवन घाम कितलो आयल्यार कोंडून कोंडून मुरो आसलो कोंडून हांगा पंचांग ह्या बिल्डिंगाक तांणी कोंडून दिलां. साबार जाणांक आमकां पुरो ल्हानशें पूण पळयता ल्हानशें आमच्या कितें म्हणटात बऱ्या मनांत कितें सगळें करूंक जाता. देखून हें सकड असलें वांटून घेया. कित्याक वावरड्याक ताची माजुरी फावो दितात भाव भयणीनो. आनी आतां न्ही जाय की तूं तांकां समाधान दितना तांचे कडेन आसलेलें खंयचें कुडी संबंद जालें ती दिवंक खुशी वरिनान गे. ते कुडीचें खाण खावन तांकां समाधान जातलें पूण तुजें हजरपण थंय तुवें तांकां बसून आयकल्लें तांकां धैर्य दिल्लें बुजोवन दिल्लें थोडो वेळ त्या खाणावर न्ही तांणी तांकां म्हणून तयार केल्ल्या त्या जेवणावर न्ही चड मोलादीक वय की न्ही खाण सदांय मेळटा पूण हें मेळटा समाधान मेळटा संतोश मेळटा. परवा हांव खाली त्या हाका भेट दिवंक गेलो बाबा प्रेमाक दिप्तीच्या आवयन म्हणलें सोम्या असो सेवाक आमच्या घरा येता म्हणून आमी केदिंगूच चिंतूंक ना म्हणाली ती. तांकां जाल्लो संतोश आमी गेले हांव म्हणून. ताच्या पयलीं आमचे भाऊ गेल्यात भाऊ अँड्रू आनी सांगाता गेल्यात भाऊ शॅनी आनी सांगाता गेल्यात भाऊ आमचो रिक्सान आनी थोडीं जाणां सांगाता वचून संतोश तांकां आमच्या हजारपणा वरी आमच्या मागण्या वरी तांकां कितें मेळ्ळें धैर्य मेळ्ळें. आनी दिप्तीन कितें मेळ्ळें आमची म्हणली कुटुंबाची कोणी आमच्या सांगाता नात फादर पूण देवान दिलें दैवीक कुटुंब येदें व्हडलें कुटुंब आमकां आसा म्हणाली. संतोष खंयच्यान खाणांत घे या तूं सांगातांत ही सुवार्ता. देखून खंयसर दोग वात एक सांगता मेळटा ताच्या नांवान ताणें सांगलां ना तो आसा आनी खंयसर तो आसा वयतर आमच्या दाळांनी घरा मागणें करूंक गेल्या वेळार फाटल्या जायत्या वसंतान तुमी कळीत आसा हर एका ब्रेस्ता सकाळीं उठून हांव आनी भाऊ जितसान वेतल्या हजारांच्या हजार घरांक आमी भेट दिल्या त्या दाळ.
हांवें केदार मागचें आसा सोम्या तूं ह्या घरांत आसा जाल्यार खंयसर तूं आसा थंयसर जें कितें तुजें तें आसा तें सगळें आसा देखून तुजें हजारपण ह्या घरांत तुजें हजारपण ह्या कुटुंबांत सोम्या देखून दत्ता म्हणलें आमी येसू इरुवा मनेयल्ली आनंद आनंद येसू इरुवा ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ मुखार का देखून घरा मेजी नाका थोड्यांक घरा मेजची म्हळ्यार तांच्या गरजां खातीर म्हणजे सांगता एक क्लास आसलो पयलें तो केदार म्हणटालो म्हाका घरा जेवण नाका पळय नांगी तूं म्हणून सीदा सरतलो घरा मेजचें म्हळ्यार अशें कोण आयकर कित्याक वेचें हांवें जेवंक मेळटा खावंक मेळटा तें नाका तो उद्देश नाका घरा मेजूंक वचना नाका म्हळ्यार अर्थ तो आज हांगा आनी फाल्यां थंय आमचोच एकलो पाद्र्याप ताणें केदार म्हणलें तो गेलो गरबेटेक गेलो उलयता उलयतना काळोख जालो वरां 8 जालीं रातीची उठोन वेताना घरची म्हणाली रावा फादर कोंबी मारया तुमकां जेवण करया म्हणून एक कोंबी कोणाक पावता म्हणालो पाद्र्याप ताका तें एकलें म्हळ्यार मंद बुद्धीचें एकलें दूं आसलें तांकां आमी काय तुमचे बरी खावगे गी फादर म्हणाले ही जाल्ली गजाल मंद बुद्धीचें तें चेडूं भुरगें त्या घरांत आसलें एक कोंबी इतल्या जाणांक खंय पावता म्हण पाद्र्यापान सांगतना ताणें सांगून सोडलें आमी काय तुमचे बरी खावगे गी फादर घरा मेजी नाकात म्हणटा देवाची वात शिसांनी घरा मेजचे न्ही देखून चिरी नाका बुती नाका वानो नाकात म्हणून सांगना कितें एक त्याग साक्रिफीस देखून हांवें तें कंतार केल्लें मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक म्हाका जाय जेजू देखून उठलो त्याग केल्यार ह्या त्यागा वरवीं भाव भयण आमकां मेळचो तो मोग त्या कुटुंबादारांतल्यान मेळचो मोग संतोश तांणी जेजूक आपणायतना आमकां मेळचो तो संतोश ह्या संवसाराच्या खाणा जेवणाक आमी सरी करूंक जायनात ते घरा मेजी नाकात खंयच्याय शहरांत तुमी रिक्षा आनी लोक तुमकां येवकार दीत जाल्यार तांणी कितें वाडलां तें जेवा लोकांनी देखून आमी पयलींच्या सांगता तुमकां आमी हळ्ळ्यांनी येताले देवाचें उतर दिवंक लोक जमो जातालो आतां हांव पयलीं 5 वर्सां थंय त्या मिसावटांनी आसतना सकाळीं उठून वयचें आसलें 5 वरां उठाचे 6 वरां भितर पावाचे पयसले जागे आमच्या मेन स्टेशनांत 35 किलोमिटर्स ह्या सायडीन 35 किलोमिटर्स त्या सायडीन 25 दीस ह्या सायडीन आनी एक 20 तशें आनी आमी हप्त्याक एक दीस नमी येतलो तांकां थंय मीस आनी देवाचें उतार दिवंक आनी लोक राखून रावतालो आनी हांव इल्लो वेळ जाल्यार एक 10 मिनटां लेट जाल्यार ते तांच्या पयसले कितें म्हणटात शेतांक भाटांक वचून जाल्ले ते पूण ते राखून रावतना वेळा पयलेंच हांव पावलां जाल्यार राखून आसतालें सक्कडी गरजेत मात्र न्ही मीस जाल्या उपरांत हर एक पटी हर एक आपणे एकेका कुटुंबाक ते सांगताले आज नश्तो तुमी तयार करून दवरा म्हणून 1 ना 2 चपात्यो म्हणी आसताल्यो आनी एक तांती आसलें जाल्यार ते म्हणी इल्लें कारण बुर्जी करून दवरताले आमी तितले पयस गेल्या उपरांत आमकां खाली पाटीन धाडिनातले ते 5 वर्सां हांव थंय आसलो जायत्या 7 मिसावटांनी आसलें हर एक हप्त्यान म्हणल्यार बरी आमी मिसाक वेताल्या आनी कांय उणें ना हर एकल्या लोकांक पाद्रा इतल्या पयस जावन आयला आमच्या खातीर आयला मीस पेटोवंक आयला आमकां देवाचें उतर दिवंक आयला म्हणटना लोक उद्दार आतां कितला तूं म्हणजे आतां तुमी जाणात गरबेज मेळटा घेतना हर एक घरा तुमी अंड दवरतात की ना केळी अंड दवरतात बोंडे अंड दवरतात आनी काय दुसऱ्या खंय बेजमॅन नाचतना खंय आवचीत येता जाल्यार काय अंड दवरना न्ही सगळ्यांनी अंड दवरलें खावंक जाता देखून थोड्यांनी म्हणलें आसा हळे गाडयेर घाल म्हणून कोणें म्हाका सांगलें बोंडे अंड दवरलें की तसल्यार वण्णी आतां कितलें म्हूण पिवचें गाडयेर घाल म्हाका ताल लागता ना सोलून पियेता म्हणून दिल्लें घेया दादोशी जाया आनी थंय असलेल्या पिडेस्तांक गूण करा
देवाचे उतार देऊन पिढ्याचं वडोल बरी शिकवून दिली बाबा रिक्षानाक. तुझे म्हणजे आमचे सर रोग ताने वयल्यात म्हणून ताज्या गायां वरवीं आमी बोरीं जाल्या म्हणून. देखून पिढ्या सांग देवाचे उतार दिल्या जालें. देवाचे उतार गुण करचे तुवें हांवें गे आमी गे कोणे गुण करतलो एकलो आसा. वैजांच्या वैजा च्या वैजा पिढे ताव वळवळता म्हाका गुण. वैजांच्या वैजा सर्गींच्या वैजा पिढे ताव वळवळता म्हाका. कित्याक तुमी गुण करा म्हळ्यार हांगा पदवी दिल्ली आसा. मार्कस वांजेला वसवर 16 आनी ओळ 17. म्हज्या नांवान तुमी कितें पळय करतात करूंक शकतात म्हणून देवाचे उतार सांगता ऐका. तें देवाचे उतार काण जेजूच्या नांवान हांव फर्मायता ही पिडा तुजे तोंड पयस सरो म्हणून जेजूच्या नांवान तें फर्माया ऐका. मार्क चॅप्टर 16:17. सत म्हणतल्यांक असले असर्यांची पदवी मेळटली. म्हजे नवी ते देवसार सोडयतले. तुमी ताच्या नांवान कोणाच्या नांवान जेजूच्या नांवान देवसार सोडयतल्यात. नव्या भासांनी उलयतले. नव्या तांकां समजोवच्या भाशांनी तुमी उलयतल्यात. सरप हातान धरूंक शकतले. सरप तुमी हातान धरूंक शकतल्यात. आनी मारेकार कसलेय वीक बी ते पियेतीत जाल्यार तांकां ते बाधक जावचे ना. आनी पिडेस तांचेर हात दवन तांकां ते बरें करतले. खाली आमी आयकलां ते उतार वय मू. कोणी पिडेस आसा तर इगर्जेच्या वडिलांक आपोवन धाडा. ते कितें करून दितात. जाकोबाचें पत्र अवस्वर 6 आनी वळू अवस्वर 5 आनी वळ 13 ते 16. जेम्स चॅप्टर 5:13-16. तुमचे मदें कोणी अडचणेंत आसा ताणें मागणे करी जाय. कोणी कुशल बरीत आसा ताणें कीर्तनां गाय जाय. तुमचे मदें कोणी पिडेस्त आसा तर पवित्र सभेच्या मालगड्यांक तो आपोवंक धाडू. ते येवन ताचे वयर मागू. पण देवान तुका म्हाका जेजूनच पदवी दिल्या ताणें विंचून काडलेल्यांक. नो म्हाका ना तुका विंचून काडला. तूं जेजूच्या नांवान येता तर त्या भावा खातीर भयणी खातीर मागणें कर. ह्या जागांनी मागणें करी जे म्हणना ते शिष्य ह्या जाग न्ही आसले म्हळ्यार संवसारी रितीन विंचून काडलेले. सोम्या सवें आसून सोम्याक वळखले स्विकार केल्ले. पिड्या सांग गुण करा आनी कितें करा. आनी देवाचें राज्य तुमकां लागीं पावलां म्हणून तांकां सांगा. हे पुराय येता तुजे चड गरज तीरसून हाजो उद्देश कितें आपणायचें तुवें आनी हांवें आमी देवाचें राज आपणायचें. देवाचें राज म्हळ्यार कितें. ह्या फणां सदां काल सोम्याच्या एकवटांत दवरचो तो पवित्र आत्मो. आनी पवित्र आत्मो दिता तो संतोश. पवित्र आत्म्यान दिवची ती शांती. पवित्र आत्म्यान दाखोवची ती नीत आमकां पाळूंक वाटूंक ती जाता. आमी देवाची विसनार परजा विंचून काडलेली परजा रायाळ याजक वर्ग ताची कितें म्हणटात दायज मात्र न्ही आदी आसलेल्या काळोखांत आतां आसा उजवाडांत. तें देवाचें राज. देखून ह्या रितीन निरंतरी सदां काळ ह्या शांतींत समाधानान तुवें आसा जे म्हणून तांकां सांगा. पूण खंयच्याय शहरांत तुमी गेल्ल्या वेळार लोक तुमकां येवकार दिन जायत जाल्यार तांच्या रस्त्यांनी वचून अशें म्हणा. आळे पळया बाबा वत्ताय करिनाकात. हांवें जायते फावट सांगलां वत्ताय ना सत्राय मात्र. केदींक आर्ग्यू करूंक तर्क करूंक वचना. खाली हांवें सांगलां ती तर्कां कितें जातात झगड्याक लड्याक कारण जाता. दुस्मानकायक कारण जातात. मात्र न्ही माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 7 वळ 6 सांगता ही मोतयां दुकरां मुखार घाली नाकात म्हणून. ऐका मॅथ्यू 7:6. पवित्र म्हूण लेखतात ते काण सुण्याक घाली नाका. ते काण सुण्याक घाल नाकात. तुमची मोतयां दुकरां मुखार उडय नाका. देखून हांगा कोणी तुमकां स्वागत करिना तर वत्ताय नाका. केदींकच कोणाक ही वत्ताय करिनाकात. आज वत्ताय करता म्हणून तो आज बलवंत दाखले म्हणटात मतांतरा म्हणून ना. कोणाकच वत्ताय ना. देखून आमी पळयतात न्ही हांगा आसा बॅनर आसा गी इन्विटेशन आसा गी कोणाक फोन करून आपयल्ले आसा गी ना. आयिल्ल्यांक वय आयकातल्यांक मेळटा शांती. आमी खंयचे कांतार म्हणटात आयकातल्या मेळटा शांती. आनी लाभता जिवीत. मुखार ऐका. आमच्या पांयांक लागलेली तुमच्या शहराची धूळ सयत तुमचे विरोध साक्षेक आमी पापुडता. त्या घरांत हांव त्या जाग्यार खंयचेंच तुमी हाडचे न्ही आपडचे न्ही. ती धूळ सयत तुमच्या पांयांची पापुडा म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार मुखार आयको मेळटा. ऐका. तरी पूण
देवाचे राज्य तुमका लागे पावला म्हूण मात्र इतले सत्र दी आज तुम्ही पाटींग गेले न्ही एक दीस तुम्ही सुरसुतले आता देवाचे राज मात्र तुमका लागी आसा म्हण सांगा. हांव तुमकां सांगता जडतेच्या दिसा सोदोमाक मेळची आसा ती काकुळती त्या शहराक मेळची ना. आता ताणी निराकरसिल्ल्या वरवीं तुका निराकरसिल्ल्या वरवीं कोणाक ताणी निराकरसिला? धाडलेल्याक निराकरसिला. देखून सोदोमाक तरी कितें काकुळूत मेळटली, हांकां काकुळूत मेळची ना. जेन्ना सोमी आयलो तांकां मेळूंक आयलो तांणी ताका स्विकार करूंक ना. देखून हांगा जेजूत म्हणटा सोदोमाक मेळची आसली ती काकुळूत त्या शहराक मेळची ना, हांकां मेळची ना. सत्राय देखून भावा विक्रमान केदा सांगचे आसा न्ही अवकाश मेळटना सावकाश जायनाका इतलें सांगून या. भावा विक्रमान सांगलां म्हणून ताचें नांव काडी नाकात. एफाद जेरीन सांगलां म्हणून आमचें नांव काडी नाकात. इतलें सांगा अवकाश मेळटना सावकाश जायनाका बाबा. म्हाका सगळीं रात ताका न्हीद पडची न्हू. अवकाश आसुल्लो हांव सावकाश जालो. आमी चिंतलें हें सकट ताचें बकवास म्हणून. हें बकवास न्ही, हें सहावास. कोणा सांगाता? जेजू सांगाता. जेजू सांगात जोडूंक. देखून तूं हे सकट धाडलेले येतात, हे इशारे घेवन येतात. आनी कशे पाटी येतात ऐका. येताना पाटी येताना कसलो अनुभव घेवन ते येतात ऐका. 22-70 पाटी येतात. 17 ते 20 पर्यंत. उपरांत धाडिल्ले ते 22-70 संतोषान पाटी आयले. संतोषान पाटी आयले. कित्याक संतोष? कित्याक संतोष मुखार ऐका. आनी म्हणाले सोमिया तुवें म्हाका पदवी दिली, अधिकार दिलो, आमी गेले तुज्या नांवान तुझे नांव काडल्यार देवसार सयत आमकां काल जाता. म्हळ्यार न्ही संतोष कित्याक? सगळें जाता कोणाच्या नांवान? आज जिवीत मेळ्ळां कोणाच्या नांवान? संतोष लाभला कोणाच्या नांवान? आमी एकठांय जाल्या कोणाच्या नांवान? ह्या परिसरांत हांगासर आमकां सांगात म्हळ्यार फावो जाला कोणाच्या नांवान? जेजूचें नांव नातलें जाल्यार हें सकट तुजें म्हजें आमचें जातें आसलें. संतोष वयगी न्ही, शांती वयगी न्ही, उल्हास वयगी न्ही. नांव काडल्यार जेजूच्या नांवान. देखून आमी म्हणून सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची कर. सोम्याचें नांव आमी गावया, सोम्याची स्तुती करया, सोम्याच्या नांवा महिमा देवून स्तुती ताची. आज जें कितें हांवें सोडलां तें जेजूच्या नांवान हांवें सोडलां. जेजू वरवीं जिवीत जावं दी, सानवाय जावं दी, संतोष जावं दी, वो उल्हास जावं दी, वो मोग जावं दी, काकळूस जावं दी, या तुमचो सांगात जावं दी, वो एकवट जावं दी, ह्या दिल्ली देणी जावं दी, खाली जेजू मुखार दवरलेल्या वरी. आनी जेन्ना जेजूक मुखार दवरनातलें खंयचेंच कांयच म्हणजे तें नातलें, कांयच नातलें. 33 वर्सां कांयच नातलें. टळ्ळू पोल्लू फुस्कू. पण आतां टळ्ळू न्ही फुल्लू. एकंदर जेजू कितें म्हणालो? जेजू जाप दिवन तांकां सांगी लागलो अंतराळांत जगलोवणे पडिल्ले बरे. हें पुरा सांगची गरज ना. तुजें नांव काडलां म्हण जेजू पळयता, जेजू कळटा वय की न्ही. तो सरसाना वय की न्ही. जेजू सांगता वय म्हजें नांव काडटना हांवेंच पळयलां. म्हजें नांव काडटना कितें पळयलां हांवें? अंतराळांत हांव जगलावणे पडिल्ले बरे. जगलावणे पडलेल्या बरी. सैतान पडून आपटल्लो हांवें पळयला. पळया सरप इच्छू आनी दुस्मनांचे सगळे बॉळस पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. हें गरजेचें. जेजून दिल्ली पदवी. खंयच्या पदवेन म्हणून विचारतना सैतान खंयच्या पदवेन? जेजूच्या नांवान. आनी कयल्याक पदवी दिल्या? इच्छू, सोरोप, दुस्मनांचे सगळे बॉळस. आनी दुस्मान कोण? तुजो वैरी, म्हजो वैरी, आमचो दुस्मान कोण? सैतान. ताजें सगळें बॉळस पांयां तळा मस्तूंक. पांयां तळा मस्तूंक हांवें तुमकां पदवी दिल्या. विंचून काडलेल्या उपरांत ताणें पदवी दिल्या. विंचून काडना पदवी दिनासतना आमकां धाडिना. विंचून काडना ताणें आमकां जन्माय दिल्या. विंचून काडटना आमकां पळया न्ही कितें गरज आसा तें सकट तो दिता. विंचून काडलेल्या उपरांत आमकां आमचे इतल्याक सोडिना, सांगात दिता, आमकां राखता, सांबाळटा. मात्रेन देखून ताच्या दुसऱ्या वाचपांत ते मुखली वळ वाचून काड 20वी वळ. आनी कितेंच तुमकां बाधा करचें ना. तरी पूण देवसार तुमकां काल जातात देखून
तुम्ही संतोष पावा नकात. बघा तुमची नावां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. आता हांगा पेरगो मेळ्ळो म्हजो सैतान म्हाका काल जालो आनी म्हज्या जेवच्या नांवांनी करतना आश्चर्य जालें अजापा जालें म्हण तुमी संतोष पावा नाकात. तुजो आनी म्हजो शेवट ध्येय उद्देश जे कितें ह्या जेजूच्या एकवटांत रावन सर्गीच्या राजांत ताच्या सहवासांत ताच्या सांगात आमकां जिवंक आसा म्हणलें पयले मतीन दवरा. देखून जेजू सत्राय दिता आपल्या शिसांक. पदवी दिल्या संवसारान तुमकां नांव जोडूंक न्ही. पदवी दिल्या तुमी हांगा सऱ्या अद्भुतां करन म्हजो सानमान महिमा घेवंक न्ही. कित्याक विसावी वळ तुमची रिपूण देव सर तुमकां काल जाता देखून तुमी संतोष पावा नाकात. बघा तुमची नांवां सर्गी बरोवन आसात देखून संतोष पावा. समेच्या एकवटांत रावन थंयसर सर्गीच्या राजांत ताच्या एकवटांत सदां काळ आसोवंक तुका आनी म्हाका आमकां ताणें एकवट आयलां म्हणलें हें चिंतून संतोष पावा. देखून हांगा जेजू सवें मरतना जेजू सवें मेल्ल्या उपरांत देखून कोणाय की जी म्हाका मरणाची खबर येतना हांवें तक्षण तांकां पळय मे सोल रेस्ट इन पीस विथ द प्रिन्स ऑफ पीस जीजस म्हण घालचें हांवें. ताजो आत्मो समाधान असो शांतीचो कुवार जावन जेजू सवें शांतींत आसो म्हणून. पळय की न्ही तुका आनी म्हाका आमकां निमाणें खंय वचूंक आसा. कोणा सांगता रावंक आसा. जेजू सांगाता खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांवूच येतलो आनी हांव तुमकां येतलो रावतलो तुमकां सांगा दितलो बेसावांनी वर्तें करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिवे तांचे बेसावांनी. देखून ह्या एकवटांत ह्या सहवासांत आसलो सांग पावलो आज कितें सांगता ऐका. आयच्या गलातकारांक बरोवन अवस्वर 6 आनी 14-18 देखून जेजूक वळखल्या उपरांत ताजें उलोवणें कळलें ऐका. ताजें उलोवणें कळलें ऐका. संवसारी उलोवणें न्ही भाव भयणीनो. संवसारी कारबारां न्ही. संवसारीची काल सैऱ्या विशयांत ह्या संवसारी गणितांनी ताजें उलोवणें कितें जावन आसा ऐका. गलेशियन चॅप्टर 6 वर्स 14-18. म्हाका जाल्यार आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताच्या कुर्साची बडाय शिवाय हेर खंयचेय वडपून लेखचें म्हाका नाका. देखून आमी कोणाची वडवीक उलयचे. देखून हांव जेजू विशयांत उलयता ताजी वडवीक उलया. ताणें केल्लीं महान कृत्यां कितें अजापां कितें अद्भुतां. जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापां विस्मयता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापां विस्मयता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोण. देखून रोले भावा हरिक्साना सांगलें न्ही की खंयच्याय धर्माच्या कोणेय केदो महान तो आसूं दी तांचो देव देव म्हणटात. कोणेय लोकांचे रोग तांचेर घेतले गी तांणी कश्ट तांचेर घेतले गी पिडा तांचेर घेतले गी पातकां आपणाचेर घेवन ते रगत व्हरून मेल्यात गी. मेल्लो एकलोच कोण वळ्यांनी दुभावांनी आमी हर एकल्यानी मानून घेवचें सत्य. दुभाव नासतना हर एकल्यानी मानून घेवचें सत्य हें. आनी मानून घेता तर सांपावला बरी आमी म्हणूंक शकता. कितें तें ताचे मरिफात संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायलेले बरी. पळया न्ही संवसार म्हाका आनी हांव संवसाराक कुर्सायलेल्या बरी. कित्याक जेजू क्रिस्त थंय सुनाती उपकारना असुनाती उपकारना. हांव सोम्यासून एकवटलां जाली ह्या संवसाराचे कितें ते रिती रिवाज कितें कायदे कानून खंयचेंच म्हाका उपकारना भाव भयण. वय की न्ही जेजू एकवटान तूं हांव वसान जाल्यार हांवें वडोली सांगलें ह्या कुडीक संबंद जाल्लें पुराय खंय वता संवसारांत ते मातयेक वता वय मू. पूण तुज्या जिवाक आत्म्याक संबंद जाल्लें जेजून तुवें एकवट जोडलाय तर तो संवसारांत आखेर जाता गी सदां काळ उरता. कोण बापाची खुशी करता तो सदां काळ बालता म्हण देवाचें उतर सांगता वय मू. आनी बापाची खुशी कितें ताका आनी ताका धाडलेल्याक ताच्या पुताक आमी वळखुचें आनी सतमंच. देखून हें तूं सत तूं मानून घेता उरलें खंयचें आसा तें पुराय सरल म्हळ्यार देवडान खात सोडिल्ल्या बरी. आज ना फाल्यां ती वचूंकूच आसा वय मू. तें सरल आमकां नाका. आमकां कितें जाय भितरलो सार म्हणजे जेजू. उपकारता नवें रचन मात्र. तें नवें रचन कितें कोणी जेजू तें आसा तर तो एक नवी रचन पोरनें तें गेलें सकड नवें जालें. जेजू एकवटांत आसतना सगळें वय मू सगळें नवें. आमी संवसार पळयता गी सर्ग पळयता. आमी संवसारा संबंद जाल्लें पळयता गी ह्या सर्गा संबंद जाल्लें पळयता. मागीर
जेचे एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमकां मेळची शांती समाधान संतोश मोग मैपा दया माया काकळूत कृपा धैर्य बोळ भलायकी हें सक्कड सर्गांत हांव न्हू ह्या संवसारांत हांव येना तें सक्कड ते बापात हांव येता देखून आमी जाता एक नवें रचन मात्र न्ही हे नियम पळटले मेस्तांचेर आनी देवाच्या इस्रायलकारांचेर समाधान आनी दया देव आपशेंत देवून येता तुमी सोदून वेची गरज ना हे नियम म्हळ्यार कितें तुका क्रिस्ता सेवेन कुरसायला तर जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसाय जाल्यार वय मग जेजू क्रिस्त संपूर्ण तरान तुवें तुजो सोमी म्हूण स्विकार केलाय तर संवसाराची खंयचेच नियमां आसूं न्ही खंयचीय नियमां खंय सरी आसूं न्ही तुका आनी म्हाका आमकां ती कांयच पडोवन वचोंक ना कित्याक नेमांनी तो कितें सांगता ह्या फुडां कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्हय कोणेय म्हाका उपाद्र दिवचें न्ही कित्याक म्हजे कुडीर सोम्या जेजूचे दाग हांव ववयतां म्हज्या कुडीचेर म्हज्या गायांचेर म्हज्या पिडेचेर म्हज्या कंतीचेर म्हज्या बेजाऱ्याचेर म्हज्या सोलवण्याचेर म्हज्या एकसुरपणाचेर कितें आसूं दी तो कितें म्हणटा सोम्याचे दाग हांव ववयतां देखून कोणेंच म्हाका खंयच्याच उपाद्र कित्याक हांव कोण आसूं हांव ताजें दायज हांव ताची आस्त वर्तें मोल दिवन ताणें म्हाका विकतें घेतलां हांव संस्थे आसूं न्ही हांव धर्म आसूं न्ही वडील आसूं न्ही म्हज्या आवयसो न्ही बापायसो न्ही भावांचो भयणीचो ह्या खंयच्याच वाड्याचो कुरकार असोय न्ही हांव कोण आसूं कोण तुमी जावंक पुरो हांव न्ही तितून पर्यंत सांपोल उलयता देखून कोणेंच उपाद दिवचें न्ही आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा भावा भयणीनो तुमचे सवय आसूं आतां हें सकट तुवें सोम्याच्या एकवटांत आसून तुवें जोडलां तर तूं एक नवें जेरुसालेम ताचे पयलें सोम्याक तुवें स्विकार करच्या पयलें जेजूत म्हणटा न्ही गे आमी वाचता माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 23 मॅथ्यू 23 जेरुजालेमा जेरुजालेमा म्हणजे जेजू पळय थंयसर 37 to 39 ऐका ए जेरुजालेमा जेरुजालेमा प्रवाद्यांक जिवेशी मारतल्या आनी तुजे चडशी दडलेल्या दुतांक फातलायतल्या स्विकार केल्ल्यांक कसल्याक जिवीत राखून आसा ताका स्विकार करनातल्या विशयान जेजूत कितें म्हणटा प्रवाद्या विशयान प्रवाद्यांक तांणी कितें केलें जिवेशी मारलें पात्रायलें जशें एक कोंबी आपल्या पिलांक पाकाट्या पोंदा एकटायता जेजू आयिल्लोच कित्याक कोंबी कशें पिलांक एकवटायता तशें तो तुका म्हाका आमकां एकवटावंक आयिल्लो बापा सवें एकवटायता तशें तुज्या भुरग्या बाळांक एकटाव कितले पोटी हांव आशेलो पूण तुवें म्हाका सोडलें नाय देखून ताणें सांगलें जेजू सवें एकवट तुमचो गट करा जेच्या एकवटांत आसल्या सवें तुमचो एकवट गट करा तेदळ तूं आनी हांव आमी जाता एक नवें जेरुजालेम नातर ताणें पळय ह्या जेरुजालेमा विशयांत ताणें कितले पोटी हांव आयलो हे कोंबी पिलांक कशें एकठांय करता तशें पळय तुजें देवाळ हा देवान तें सांडलां सतस हांव तुमकां सांगता सर्वेस्पराचे नांवीन तो येता तो सदैव आतां परतून आमच्या गमना काडटा तुका ताणें सांडलां कित्याक तुवें ताका सांडलां तर तुका ताणें सांडलां पूण हांगा कंडिशन आसा कोण तो सर्वेस्पराचे नांवी येता तो सदैव म्हूण मुणासर वळखाता पर्यंत ह्या फुडां म्हाका तुमी पळोवचे ना आतां आमी वळखल्या गिना सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्पराचे नावी आमी स्विकार केला गिना पळया न्ही स्विकार करिनातल्यांक तांची परिस्थिती कशी आसली पळया देखून स्विकार केल्ल्यांक कितें राखून आसा हाच्या पयल्या वाचपांत संतोश उल्हास पळया बरोवन घाला थंयसर इजायाच्या बुकांत अवस्वर 60 आनी 6 वळ 10 14 वाचून काड जेरुसालेमा सवे संतोष बरीत जाय हांगा एकवट येयल्ल्यांत जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कितें बरोवन घाला जेरुसालेमा सवे संतोष बरीत जाया तिचो मोग करतले सगळ्यांनो तिचे पासत उल्हास करा तिचे पासत रुदान करतले समेस्तनो संतोष बरीत जाया तिचे सवे संतोष बरीत जाया संतोष न्ही देखून संतोष उक्कुत्ते संतोष संतोष उक्के उक्कुत्ते हालेलुया येसू नन्न रक्षक अनन्न पाप तोळे संतोष कितलो संतोष पळया जेचे एकवटांत आसल्यार
जेच्या एकवटान कशी कोंबी आनी पिलांक एकवटायल्या बरी आमच्या जेजून आमकां एकवटायला तर ह्या एकवटान आमी आसा तर संतोष वय वय की न्ही. मागीर मुखार बुजवून दितली तिची स्थानां चिवून दादोशी जाया, तिच्या भरलेल्या हृदयांतले आनंदान पियेया. एकवटान संतोष आनंद ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆಗಿರಲು ಎಂತ ಆನಂದ ಯೇಸುವಿನ ಜೊತೆ वयगिनी एकवटान आसतना आनंद संतोष उल्हास आनी कितें जाय तुका म्हाका आमकां. कित्याक सर्वस्परशे म्हणटा एके नये परी हांव तिका शांती धाडटलो. आतां तुका म्हाका आमकां मेळिल्ली शांती आमकां खाली लोट्यान दिल्ली न्ही. हांव सांगता 31 वर्सां ती नये बरी वाळोंत आसा. कोणाकी बघता की आज इल्लें खाली लोट्यान पळय एक पेग दिल्या बरी दिल्या म्हणून ती मुक्त जाली फादर देखून परत्यान येवच्या शुक्रार हांव येता काल हांवें शांती घेवंक वय की जेजू दे मेळची शांती. देव देता जिविताची झर जेजू देता जिविताची झर पवित्रात्म्या थंय वाळता जिविताची झर जिविताची वय की न्ही. एका न्हय बरी ऐका ताची शांती वाळटली आनी भरून ओमतता त्या वाळा बरी राष्ट्रांची संपत्ती. आतां संपत्ती म्हळ्यार कसली संवसारी संपत्ती आमकां नाका. सर्गीची संपत्ती सर्गीची दिरवी सर्गीची ग्रेस काय ह्या शांती समाधानांत आसतना ती तुज्या सांगत आसतली. आनी निमाणे तिच्या बाळांक हांडीर बसून व्हरतली आनी उस्क्यार केळयतली. जशें एक आवय आपल्या भुरग्याक बुजयता तशें हांव तुमकां बुजयतलो. पळय बुजोवन ताजे तावन धैर्य ताजे तावन भलायकी ताजे तावन संतोष ताजे तावन उल्हास ताजे तावन कृपा ताजे तावन जानवाय ताजे तावन कितें ताजे तावन मेळना ना सांगा. ताजे तावन मेळना नातलें खंयचें एक आसा जाल्यार सांगा न्ही. हांव देवाचे उतर दिवचें सोडटा. ताजे तावन कितें मेळना सगळें मेळटा संपूर्ण तरेन मेळटा. आनी माने सौदा विवड तुम्ही हे देखतल्यात आणि तुमचे काळी संतोषतले. हे सकट तुम्ही समजतल्यात मात नाही देखतल्यात मात नाही तुम्ही जोडतल्यात तुमचे कन घेतल्यात आणि तुमचो संतोष दोडतो जातलो. तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो. उडोली बाबा रोशन सांगले न्ही गी सोमेचे एकवटान जातले. आतां म्हाका न्ही हांव हांगा पळयता म्हाका कोणी तुमी म्हातारे दिसनात. हांगा आसली प्रायमतां सयत म्हाका तरणाटी दिसतात. हांगा येवची मागण्या घेवची प्रायमतां सयत म्हाका तांणी येवतना पळयतना चलचे पळय धांवून येवचें पळयतना तांणी सगळो दीस बसून आयकोवचें पळयतना तांणी करची मागणी पळयतना कोणी म्हातारी म्हण दिसनात. देखून आमकां हो संतोष तुज्या म्हणजे आमच्या प्राया वरवीं न्ही सोम्याच्या एकवटांत आसतना अपशंत हो संतोष वाडटा सडटा. देखून हांवें पळयलें हांगा फाटल्या 5 हप्त्यांनी हांगा विनोवणे वेळार साबार जाण प्रायमती वयर आयल्यात ती मेठां सोडून आनी 3 वरां बसून तांणी विनवणी केल्या. हांगा एक मेट सोडूंक तांकां कशें जातालें 3 पुराय मेटां सुमार 12-13 मेटां आसात धाकटी देखून निमाणे कितें वाचलें तुमच्यो कुडी तणा बरी फुलतल्यो. तणा बरी फुलतल्यो. सर्वेस्परसो हात ताच्या सेवकांक उगडापो जातलो पूण ताच्या दुस्मनांक तसो क्रोध. पळया न्ही देखून ताजी शीस वयतर ताजे कोटांत आसा तर सरस्पराचो हात सरस्पराची पदवी जोडो जेजू कितें म्हळें पळय इच्छू सोरोप आनी दुस्मनाचे सर बोळ पांयां तळा मस्त हांवें तुमकां अर्थ वो सरस्पराचो सांगात तुका सरस्पतीची सकत तुका सरस्पतीची जानवाय तुका सांगात दितली. पूण ताका वळखनातल्यांक ताका ताजो तिरस्कार केल्ल्यांक तांचेर ताजो आमचेर कोणाचेर क्रोध येवचो ना. सरस्पराचो आमी ताका स्विकार केला. देखून त्या एकवटांत आमी रावया ह्या संतोशांत आमी जियेवया आनी आमकां मेळिल्लो संतोश हेरांकी मेळ्ळा जर म्हणल्यार ती समाधानाची सुवार्ता आमकां केदाळ अवकाश आसा तेदाळ तांकां दिवन तांकांय सुमेच्या एकवटांत हाडूंक कृपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. बापा सर्गेच्या विवोंडो घेवाय रक्ता मासा क्रिस्ताच्या
बदलो आबा बाबा सर्गीच्या देवुंडो घेवाय रक्तामासा क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलो. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्या आणि तुमचे बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानतात असल्यान जावं म्हण तुम्ही मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानक आणि महिमेक आमच्या निकेपत सभेच्या आदावाक सर्विस्पोर मानून घे. सुर्गीच्या भौमोगाळा बाप्पा समाधानाच्या स्वार्थ मारी पाच संपूर्ण सताक तुवें आमकां हाण पावयलाय. देखून ते समाधानाचे स्वार्थ आमी दैरान परगट करूंक आनी सोम्याच्या एकवटांत असलेल्या आमच्या सगळ्या हेरांनी ह्या एकवटांत येवंक तूं आमकां वाट करून दी म्हूण मागता हांव. त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो, आमची काळज उभारूया आमी ते सर्वेस्परांत उभारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासूया, वय आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदान सस्नाच्या देवा सर्वकाळीन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पथकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यारी आमकां आमच्या उदारीत आनी कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोवन ताणें उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समेज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळार आमी गायता. पवे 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 दरबाराचो सर्वेस्पो तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा, तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी जय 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 जय. सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय, सर्गी तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोंसूंक पेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतलेत गो नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियात. म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी खरारचें रगत पदकाच्या बॉक्सांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारवतलें. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सुगोट परगटुया. Jesus मेलो, Jesus जीवन जाला, Jesus नव्या येतलो. बापा जेच्या मरण आसा ताचे पुनः जिवंतपण समी भक्ती उडास करता. हांव जिवित सोंडी सडवची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें. देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडां रगत सेवतेला मातसो मेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा के तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेसो म्हणजे देव परजेसो तुजे पुत्र जेजू क्रिस्तासो आमी सोडवून वळखले बावट आमचो बावट घट कर तिर कर त्या सेकवाटांत आमी जेशें कर तसो उजवाडांत आमी सलाशें कर त्या सदैवीक प्रिती मोगान सदांच आमी वाडाशें कर.
पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते पर जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां आमरे देवाची संगती बघन धर्मदूतान सर्व काळी तुका मानवल्ल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुम्या सोडून धरची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातखां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्परां सर वायटांतलें विघ्नांतलें अनवरांतलें अवघडांतलें सतांच्या पासांतलें दुस्मांच्या हातांतलें नात्यार मरणांतलें सर ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक रेसकायच्या आशेंतले मारे कारकाचे पिड्योशिड्यांतले सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले तशें सर तिच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस्तकाय ददोसकाय संपूर्णकाय सुस्नीकाय कुशलकाय तशेंच सल्लानविकाय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें हें बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तामणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावर्थाचेर देश घाल तशेंच तुजे खुशा प्रमाणे ती काणी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येता राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सोम्याची ती शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमची कांकलूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वता हांव ती आमच्या जट्ट्यानी क्यास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वखात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराच्या नेमासुरांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सोम्या क्रिस्त जी कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक पावो आमेन Jesu mozo somi देखून सदांच गायता हांव जेजू मोजो जाली म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मोजो सोमी देखून सदांच गायता हांव जेजू मोजो जाली म्हणून सगळ्यांक सांगता हांव जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो जाली जेसस मोजो देव म्हणून सगळ्यांक गायता हांव जेजू मोजो सोमी जेजू मोजो जाली जेसस मोजो देव म्हणून सगळ्यांक गायता हांव जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें चिंता हांव जेजू म्हजो गवळी देखून पाटलाव करता हांव जेजू म्हजो गुरू म्हणून बरें चिंता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हजो गवळी जेजू म्हजी सावळी जेजूस म्हजो राखणो म्हणून धैर्यान सांगता हांव जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या हांवें सेवा ताच्या राजाचो करच्या हांवें म्हज्या पेल्याचो जेजू म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो
ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोज्या पेल्याचो जेजू मोजो उस्वार देखून दैरान चलता हांव जेजू मोजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू मोजो उस्वार देखून दैरान चलता हांव जेजू मोजो शेवट म्हणून संतोष पावता हांव जेजू मोजो उस्वार जेजू मोजो आधार जेजूस मोजो इश्ट म्हणून पातळ्यान रावता हांव जेजू मोजो उस्वार जेजू मोजो आधार जेजूस मोजो इश्ट म्हणून पातळ्यान रावता हांव जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोज्या पेल्याचो जेजून म्हाका रचलो ताच्या सारक्याचो म्हाका ताणें केलो ताच्या मोगाचो जावच्या कावे सेवा ताच्या राजाचो करच्या कावे मोज्या पेल्याचो प्रार्थुया बापा आज वर्तो संतोष तुवें आमकां जोन दिलाय तुज्या पुता जेजू थंय तुजें उतार आमी सत म्हणून मानून घेतलेल्या वरवीं आनी पवित्र आत्म्याच्या ध्यानांनी आनी फळांनी तुवें आमचें जिवीत भरलां देखून आमी जोडलो हो संतोष तुजी सुवार्थ स्विकार केल्ल्या वरवीं हो संतोष हेरांनी जोडी म्हणलें तें बरें मन घेवन ह्या सुवार्थेक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता ते आज तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्प तुमचे सोवे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवकाच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या सर भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन जेजू कळकल्या क्रिस्ताचे म्हणल्या सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानात तुमकां धाडटा देवाची